कर्मेल किरण वीक्षकनो तुमका मुझे मोगाचे प्रणाम। देवाचे उतर आयकून नियाळूंक आमी आयतें सभ्या मातेवा परमाने जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता। तुमच्यो भक्तीच्यो करुण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदार नाशें सत्राय घेया, नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभ आसो ना। देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका। कपटी सिनेगोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांत हांवन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात। खरेंच हांव तुमकां सांगतां तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळस मेळून चला। पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं। अशें तुजें दान धर्म गुठान जावं आनी गुठान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो। तुमी मागतना कापाट्या सारकी जायनाकात। आपणाक मनशांनी पळोवच्या खातीर सिनेगोगांनी निरस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावून मागोंक तांकां चड कुशीक। खरेंच हांव तुमकां सांगतां तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूस मेळून जाला। पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग दारदाम आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग। आनी तुवें गुठान केल्लें पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो। तुमी उपास करतनाय कापाट्या परी तुमची मुखां बावय नाकात। ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवन आपलें सारकेंच भंगयतात। खरेंच हांव तुमकां सांगतां तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूस मेळून चला। पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माग आनी तुजे मुखां मळ दू। अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं। तुवें गुठान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो। देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता। मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या गोब्राच्या बुधवारा दिसा, शिंजीच्या बुधवारा दिसा कपलार शिंस घालून प्राजितासो काळ आमी प्रारंभ करता। हो एक कुरपेसो काळ जेजूच्या जिवनपणाच्या फेस्ताक तयाराय करचो वेळ। आमच्या आत्मीक जिणेचेर नदर घालूंक आमकां लाभलेलो हो एक भंगराळो अवकाश। आत्मीक रितीन आमी हर एक दीस तयाराय करूंक जाय। पूण हांगासर एक सवाल, आमी 40-30 मात्र कित्याक आमकां हो तयाराय करूंक हो वेळ लाभला? वर्सांत एक फावटी तरी संपूर्ण रितीन तयार जावंक आमकां हो एक अवकाश लाभला। नंतर जायते फावटी आमच्या आत्मीक जिणेची जिविताची आमकां विसर पडटा। एकलो बरयणार अशें म्हणटा, मरूंक सर्वांक आसा पूण मरूंक कोणी तयार ना। कण जवान सर्वांक जाय पूण बेळें करूंक कोणाय की नाका। बरें उदक आमकां जाय पूण नितळ उदकाची रक्षण करची गरज कोणाय की बगना। दूद सर्वांक जाय पूण गाय पोसूंक कोणाय की नाका। सवळी सगळ्यांक जाय पूण रूख झाडां लावंक कोणाय की नाका। भुरग्यांक आवय जाय पूण त्या आवयक पळोवंक तिची साकरी करूंक कोणाय की नाका। हें संवसारी जिवीत जिविताचें विपर्यास आमकां हर एक दीस आमकां पळोवंक मेळटा। तशेंच सर्ग सर्वांक जाय पूण त्या कुशीन समकूंक कोणाय की नाका। आमी हर एकलो आमचो शेवट आमी जाणा, पूण आमचे थंय आसली ती मनशा सैमाची अस्कत कांय आमकां दोसता। आमी साबार पावटी सुलावयाच्या वाटेन चलोवंक समकूंक प्रयत्न करता। जें कितें कुडीक कितें पसंद, जें कितें आमकां संतोश समाधान दिता ताच्या फाटल्यान आमी चलता। आज परत आत्मीक रितीक रितीन आत्मीक संगतीक आमकां गमन दिवंक हो एक अवकाश आमकां लाभला। प्राजीत काळ हाका सुरवेर करेज्म म्हूण आपयताले। करेज्म म्हळ्यार हो शब्द लातीन भाशेच्या
क्वाद्रो सेसिमा म्हळ्यार शब्दांत हांव आयला म्हळ्यार चाळीस तीस म्हण अर्थ. इटालियन भाशेंत ह्या हो शब्द क्वारेझिमा, वो क्वारेझिमा म्हणलो शब्द कोंकणींत करिस्म जावन बदल्ला. पूण आज आतां आमी अधिकृत रितीन प्राजीत असो काळ म्हणलो शब्द वापरता. वो प्राजीत असो काळ कसो प्रारंभ जालो? दुसऱ्या शक्त्यांत ह्या फेस्ता बाबतींत दोन दिसांचो उपास आसलो. सवकास तिसऱ्या शक्त्यांत हो एका हप्त्याचो उपास जावन बदल्लो, तशेंच आयलो भगेवंत हप्तो. चवथ्या शक्त्यांत नायसिया महासभेन हो प्राजिताचो काळ चाळीस दीस करी जाय म्हूण निर्धार केलो. आनी दुसऱ्या वातिकान विश्वसभेन निर्धार केल्ले बरी हो काळ गोब्राच्या बुधवारा दिसा प्रारंभ जावन निमाण्या ब्रेस्तारा सांजेर हो सोंपता. चाळीस दीस सांकेतीक अंको, कित्याक पुरण्यासुल्यान पवित्र पुस्तकांत ह्या अंक्याचे दृश्टांत आमकां पळोवंक मेळटात. चाळीस दीस कित्याक पवित्र पुस्तकांतल्या उतरा प्रमाणे हे चाळीस दीस विंचल्यात, कित्याक पुरण्यासुल्यांत नोयेच्या काळार चाळीस दीस आनी रात पावस वतलो. सर्वेस परा लागी सल्लो केले उपरांत मोयसेन चाळीस दीस आनी रात सिनाय पर्वतार प्राजितान करसिले. तितले मात्र न्ही, जेसेबल राणये तावन सुकून चाळीस दीस आनी रात पयन करून एलिया प्रवादी पर्वताक येवन पावता, होरे पर्वताक येवन पावता. इज्रायल परजा बासयल्ल्या गांवाक पावूंक चाळीस दीस आनी रात अरण्यांत ती करसितात. तशेंच नव्या सुल्ल्यांत आमी पळयता जोर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजू चाळीस दीस आनी रात अरण्यांत करसिता. आनी ही सर्व पवित्र पुस्तकांतली घडयता. चाळीस दीस आसा करूंक हो प्राजिताचो काळ चाळीस दीस आसा करूंक कारण आनी प्रेरण जावन आसात. गोब्राच्या बुधवारा दिसा, शिंजीच्या बुधवारा दिसा आमी कपालाक शिंज घालता. कित्याक गोब्राचो बुधवार? कित्याक पुरण्यासुल्यांत आमी पळयता गुणी वस्तू राणेसून माथ्यार गोबर घाल लोक प्राजिता धारताले. पुरण्यासुल्यांत आमी पळयता निनेव्या घराणी तशें केलें, तशेंच केलें आनी देव मोवाडलो आनी तांकां बाचावी लाभली. जिजुनुसो सांगलेली तीं उतरां, तुमचे मदें केल्ली ती असर्या सिदोन शहरांनी केल्ली तर थंयचो लोक गुणी वस्त्रां न्हेसून चिणी बदलतो आसतो. मतेवाच्या इकराव्या अध्यायांत वाक्य आमकां वाचूंक मेळटात. म्हळ्यार गोबर घालून प्राजिताची रीत पुरण्यासुल्ल्यान तशेंच नव्या सुल्ल्यान ती आसली. आनी सडीत रितीन चवथ्या शतमानांत ही रीत वापराक आयली, वापरूंक प्रारंभ केली. आनी पापा उर्बान दुसऱ्यान 1091 गोबर घालून प्राजिताची रीत प्रारंभ करची ती रीत प्रारंभ केली. 12व्या शक्त्यांत थाळयांच्या आयतारा पवित्र केल्ल्या थाळयांचो गोबर कर ह्या बुधवारा शिंजेच्या बुधवारा कपलार घालूंक त्या दीस सावन ताणें प्रारंभ केलें. आमी आमची भायली सोबाय उरोवंक जायते आमी प्रयत्न करता. सोबाय माजवान अशें आमी प्रयत्न करता. तशेंच भायल्या रितीन आमी पळयता घरची सोबाय मजून वेताना आमी घराक पेंट काडटा. वाहनां बरी उरूंक तवळ तवळ आमी गॅरेजीक व्हरता. आमची भलायकी बरी उरोवंक तवळ तवळ आस्पत्रेक वचून आमच्या जिवाची आमी तपासणी करता, सॅक्रिफीस करता. खंयची वस्तू खंयचें काण आमी स्विकार करतासतना अरावंड नेरावंड पळोवन तर्जुमो करून जोगतें काण मात्र आमी विंचता आनी आमची भलायकी बरी उरूंक आमी प्रयत्न करता. कशी भायली सोबाय गरजेची की तितल्याच मापान आत्मीक सोबाय गरजेची जावन आसा. आनी ह्या खातीर ह्या प्राजीत काळार
तीन प्रमुख संगती, मागणे, उपास आणि दानधर्म। आमचो शेवट मतीन दवरून जोग त्या वाटेन चलोवंक ह्यो तीन संगती आमकां उपकारतात आनी आमकां आदार दितात। मागण्या मुखांतर जेजू संगी लक्षिल्लो संबंद दवरून जेजूच्या मोगाचो मिस्तेर समजून घेवंक हो काळ आमकां प्रेरण दिता। मागणे आनी क्रिस्त जिनी एकाच नाण्याच्यो दोन कुशी आसले बरी, एकामेकाक आमकां विंगड करूंक आसा ती म्हणटा कथोलीक पवित्र सभेची दोतोर। आमी ताळणेन पडना जावच्याक मागणें करूंक जेजून आमकां उलो दिला। ताळण्यो जावन आसात आमच्या जिवितांतली ती पंतावना, कित्याक देवाची इश्टागत स्विकार करूंक वा निराक करसूंक आमकां वा पयस रावूंक आमकां देवान स्वातंत्र्य दिलां। जायते फावटी आमकां देवान दिल्लें स्वातंत्र्य आमी जोग त्या रितीन वापरूंक जोग ती विसोन करूंक जायते फावटी आमी चुकून पडटा। एक द्रश्टान दिवचें तर एक फावटी एकलो ल्हान भुरगो भायर खेळटासतना खेळून आसतना ताच्या पांयाक एक किळो तोपता, पूण ल्हान सुरवेर कितें दूख नासले वरवीं तोय वगेस रावता आनी ताची कुटुंबाची वगेस रावतात। पूण सवकास बरी एक दीस म्हणले बरी दूख सडटा, ताका ती दूख सोसूंक जायना, ताप सडटा, आस्पत्रेक तो भरती जाता, पूण सुरवेर कसल्याच रितीची तांणी तपासणी करिनासल्या वरवीं तो भुरगो मरण पावता। हांगासर आमी पळयता भुरग्याक मरण हाडूंक एक किळो वा किळ्याचेर वीक जाल्ली माती कारण जाता, तो भुरगो जीव वगडायता। तो ल्हान तरी किळो तो ल्हान तरी तो भुरगो ताचो जीव वगडायता। आमच्या जिवितांत पातकाच्या विका वरवीं आत्मीक जीव वगडावच्या पयलें आमी आज जागे जावंक जाय। पाताक ल्हान वा व्हड आमकां देवा मदलो संबंद तुटयता। पुरसाच्या सांजुवान सांगचे बरी एका सुकण्याक एका बारीक सुतान वा दोरयेन बांदल्यारी त्या सुकण्याक उबोवंक आसात। पाताक ते ल्हान वा व्हड देवा थंय आमचो संबंद तुटयता। तर मागण्या मुखांत्र ह्या प्राजीत काळार सडेत रितीन देवा थंय बरो संबंद रुता करूंक हो प्राजीत काळ आमकां आपोवन दिता। दुसरें जावन आसा उपास। केदार आमी आमच्या जिविताची दंडवणी करता, त्या वेळार मात्र हेरांचे कश्ट हेरांची भूक कितली म्हूण आमकां कळीत जाता। सबार पावटी केवल आमी आमच्या जिविताचेर मात्र दिश्ट घालता। उपास केवल खाणा जेवणांत मात्र न्ही, वैयक्तीक बरेपण जोडूंक मात्र न्ही, हेरांची गरज समजून घेवन तांच्या गरजांत पावूंक उपास आमकां प्रेरण दिता। प्रस्तुत समाजेंत केवल खाण जेवण मात्र न्ही, बायल्यो संगती आमकां देवा थंय लागीं येवंक आमकां आडखळ जावंक पावल्यात। जावं पुरो इंटरनेट, मोबायल, वॉट्सॅप, फेसबूक हेर जायत्यो संगती, आनी ह्या संगतींनी आमी ह्या प्राजीत काळार चडेत रितीन उपास करून देवा लागीं जोगतो संबंद आमी ह्या प्राजीत काळार रुता करूंक जाय। तिसरें जावं दानधर्म। सबार पावटी आमी आमचे जिणेचेर मात्र नदर घालता, केवल आमचे कश्ट आमचे जिवीत मात्र, आमचे समस्या आमी जायते पावटी व्हड म्हूण चिंता। आमकांच आमचेच बरी चडीत रितीन कश्टूंच्या लोकांचेर दिश्ट घालूंक सबार पावटी आमकां कश्ट मारतात। जिजून सांगलेलीं तीं उतरां जें कितें तुमी ल्हानांतल्या ल्हानाक बरें केलें तें म्हाकाच तुमी केल्ल्या बरी। आमी सबार पावटी दानधर्म करता। दानधर्म करतासतना उरुल्लें दिता, उरुल्लें दिवचें सुलभ, पूण उरोवण दिवचें कश्ट। तातूंत त्याग आसा, तातूंत सॅक्रिफीस आसा। एका बऱ्या कामाक आमी उरोवणी करन आनी तो ऐवज जावन पुरो आमचो वेळ त्या व्यक्तीक आमी दिता, हेरांच्या गरजांत पावता। तें दान धर्म वर्तें जावंक पावता। तर ह्या प्राजीत काळार तीन प्रमुख संगती आमच्या मतीन दवरया, मागणें,
उपास दान धर्म ह्यो तीन संगती प्राजीत काळार आमचो शेवट मतीन दवरून त्या शेवटा तरशी तेवशी पयन करूंक आमकां सुलाप जावं दी. कित्याक दीस वेगीन सदांवतात, दीस वेगीन सदांवतात, पूण दीस गेले उपरांत आमी निराशी जाले तर, निराशी जाल्यांव तर कितेंच उपकाराक पडना. तर ह्या प्राजीत काळार आमी आमचे प्रयत्न करया. आज आमच्या कपलार शिंस घाल, गोबर घाल. आमी हो प्राजीत काळ प्रारंभ करतासतना तसो जेजू क्रिस्त ह्या 40 दिसांनी आमचो शेवट मोतीन दवर जोगत्या वाटेन चलोवंक जेजूची कृपा ह्या पवित्र दिसा मागून घेवया. आमेन.